नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग आनी तांचे मालदीवसाचे समकक्ष मोहम्मद घसन मौमून हांचे मदीं आयज नवी दिल्लींत द्विपक्षीय बसका जाली. ह्या बसकेंत दोनूय मंत्र्यांनी प्रशिक्षण, संरक्षण प्रकल्प अशा द्विपक्षीय संरक्षण सहकार्याच्या वेगवेगळ्या मुद्द्यांचेर चर्चा केली आनी नियाळ घेतलो. मालदीवसाचे संरक्षण मंत्री 3 दिसांचे भारत भोंवडेर आसात. केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी 2024 वर्सा रस्तो अपघातांक लागून सुमार 1.80 लाख लोकांक मरण आयलां अशें सांगलां. काल नवी दिल्लींत सगळ्या राज्यांच्या आनी केंद्रीय प्रदेशांच्या येरादारी मंत्र्यां कडेन रस्त्या सुरक्षे विशीं पत्रकार परिशदेंत उलोवप करतना गडकरी हांणी सांगलें की हेल्मेट घालूंक नाशिल्ल्यान सुमार 30,000 लोकांक मरण आयलें. तांणी अधोरेखीत केलें की मरण आयिल्ले लोकां मदीं 66% लोक 18 ते 34 वर्सां पिरायेचे आशिल्ले. शाळा आनी महाविद्यालयां मुखार योग्य येरादारी वेवस्था नाशिल्ल्यान सुमार 10,000 भुरग्यांक मरण आयलां अशें गडकरी हांणी मुखार सांगलें. भौगोलीक आनी लोकसंख्येच्या विविधतायेक लागून भारता कडेन आपले खाद्य पदार्थ जागतीक पावंड्यार पावोवपाची तांक आसा अशें केंद्रीय अन्न प्रक्रिया उद्देग मंत्री चिराग पासवान हांणी सांगलां. ग्रेटर नोयडा हांगा आयज सिंधू अन्न 2025च्या उक्तावणा वेळार ते उलयताले. तांणी सामान्य लोकां खातीर अन्न सुरक्षेचेर भर दिलो आनी शेफांक आनी अधिकाऱ्यांक जेवणाचो आनी अन्नधान्याचो दर्जो सुनिश्चित करपाक सांगलें. देशभरांत 100 नवे अन्न चांचणी लॅब स्थापन करतात आनी नाशवंत खाद्य पदार्थांचें टिकाऊपण वाडोवपा खातीर किरणोत्सर्ग म्हळ्यार इररेडिएशन सुरू करतात असोय उल्लेख पासवान हांणी केलो. केंद्राची धोरणां आनी खाजगी उद्देगांक जोडपाक सरकार कटिबद्ध आसा अशेंय ते उलयले. इंडस फूड हो आशियांतलो प्रमुख खाद्य आनी पेय व्यापार शो आसा. 1,800 वयर प्रदर्शक आनी 180 परस चड आंतरराष्ट्रीय प्रदर्शक ह्या शोंत वांटो घेतात आनी सुमार 20 देशांतले मंडप ह्या कार्यावळींत स्थापन केल्यात. हवाई दळाचे मुखेली अमरप्रीत सिंग आयज नवी दिल्लींत जाल्ल्या नॅशनल कॅडेट कॉर्प्स प्रजासत्ताक दीस शिबीर 2025 हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना सिंग हांणी सांगलें की एनसीसी राष्ट्राक एकठांय हाडपाचें तोखणायेचें काम करता. राष्ट्र उबारपा खातीर एनसीसी हे तरणाट्या मनांचें केंद्र अशें सांगून तांणी खोस उक्तायली. तशेंच सिंग हांणी तरणाट्यांक एनसीसींत सामील जावपाक आनी देशाची उदरगत करपाक प्रोत्साहन दिलें. एनसीसी निस्वार्थ सेवा, फुडारपण, देशभक्ती आनी शिस्त हांची कुशळटाय दिवपाक मदत करता अशें हवाई दळाचे मुखेल्यांनी सांगलें. भारतीय वायुसेना एनसीसीक प्रशिक्षण आनी हेर कार्यावळी वरवीं शक्य तितली मजत दितली अशेंय तांणी स्पश्ट केलें. प्रसार भारती खबरां विभागा वतीन आकाशवाणी पणजी केंद्राचेर पूर्ण वेळ कंत्राटी पद्दतीचेर काम करपाक कार्यकारी संपादक म्हूण 1 तशेंच अनुवादक खबरां वाचक म्हूण 1 अशा 2 सुवातींचेर 2 वर्सां खातीर काम करपाक अर्ज मागयता. ही सेवा शुद्ध कंत्राटी तत्वाचेर आसतली आनी म्हयन्याक विना अट 40 ते 50 हजार एकत्र पगार आसतलो. हेर म्हायती खातीर अटी आनी तपशिला खातीर प्रसार भारतीच्या संकेतथळावेल्या रिक्त पदांची घोशणा विभाग पळोवचो. पुराय उत्तर भारतांत थंड हवेची ल्हारां पातळिल्लीं आसात अशें भारतीय हवामान खात्यान सांगलां. पंजाब, हरियाणा, चंदीगड, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, राजस्थान आनी उत्तर मध्य प्रदेशांत आयज थंड हवेची ल्हारां आसपाची परिस्थिती आसा आनी ती तशीच उरतली अशें भारतीय हवामान खात्यान सांगलां. फुडल्या 3 ते 4 दिसांत हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, चंदीगड, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार आनी झारखंडांतल्या कांय वाठारांनी सकाळीं आनी रातच्या वेळार दाट धुकें पातळपाची शक्यताय आसा असो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. आयज अरुणाचल प्रदेश, नागालँड, मणिपूर, मिझोराम आनी त्रिपुरांत जोगला सयत गडगड मारपाची शक्यताय आसा अशें भारतीय हवामान खात्यान सांगलां. फुडल्या 2 दिसांत अस्तंत उत्तर, मध्य आनी उदेंत भारतांतले तापमान 2 ते 4 डिग्री सेल्सियस देंवतलें असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. इतले मजगतीं दाट धुकें आशिल्ल्यान देशाच्या उत्तर वाठारांत जायत्या रेल्वेच्या येरादारीचेर परिणाम जाल्लो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.